like, subscribe and get notified. Independent politician Datta Prasad Naik, along with former Mayor Surendra Furtado, CCP Councillor Joel Andrade and others have demanded from the Director of Municipal Administration that the delimitation of CCP wards be notified 6 months in advance of the CCP election scheduled for 2026, in the interest of transparency, fairness and better democratic participation. आज आमचं डेलिगेशन DMA डायरेक्टराक मेळ्ळें आनी आमी एक रिप्रेझेंटेशन दिलें DMA डायरेक्टराक मार्च 2026 पणजे म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शन्स जी जावपाची आसा ताजें डिलिमिटेशन हे 6 म्हयने पयलीं जाहीर करचें जे ते डिलिमिटेशन करपाक सोदता हे पब्लिके खातीर ओपन दवरचें सो दॅट आमकां जर कितें ऑब्जेक्शन आमची आसा रेज करपाक जाय तो सफिशियंट टायम आमकां मेळटलो आनी ह्या आख्ख्या प्रोसेसान ट्रान्सपरन्सी उरतली आमी पळयलें फाटल्या केन्ना 2021 पणजे नगरपालिकेचें जें इलेक्शन जाल्लें तातूंत इतलो फ्रॉड हो शब्द यूज करता वोट जाल्लो ताळगांवचे मतदार पणजेचे मतदार आमकां मिक्स करून कांय वॉर्ड फॉर्म केल्ले एकाच घरांचे वोटर्स आमकां 3 वॉर्डांनी स्प्लीट करून घातिल्ले फाटल्यान सारकी एरिया आमकां मळ्यार आलती ह्या एरियेन एटेच करून तांच्या एका फाटल्यानच्या पार्टाक 3 वेगवेगळ्या वॉर्डांनी डिवायड करून घातिल्ले तशेंच ताजी जॉयलाची जी एरिया आसा सुरेंद्राची जी एरिया आसा हांगा एक कामत इस्टेट म्हणटा की आमची एरिया जंय म्हजें घर आसा आमचीच कॉलनी 3 वॉर्डांनी डिवायड करून घातिल्ली सो अशें जावचें न्ही म्हणून आमी एक रिप्रेझेंटेशन आज दिल्लें आसा ऑनरेबल डायरेक्टराक आमकां एक एश्योरन्स दिल्लें आसा की ते योग्य टायम आमकां दितले सो दॅट आमचे जे कितें ऑब्जेक्शन्स आसा ती आमकां रेज करपाक एक प्रॉपर प्लॅटफॉर्म मेळटलो आमी आशा दवरता की ह्या हातून ट्रान्सपरन्सी आसतली आनी जे नगरपालिकेचें इलेक्शन आसा हे लोकांचें इलेक्शन सो दॅट जे यूथ आसा बाकीचे सुद्दां जे कोण बरे नागरीक आसा तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली कंटेस्ट करपाक